People is that कोण victim असा तांचेर pressure येता not to go to police station. So that should not happen. This is very bad for society. This is very bad for society. See, लोकांक confidence आसता police stationar वचपाक. If this kind things are happening, it is very bad for our society in future also. But police केन्ना act करपाक शकता जेन्ना कोण तरी येता. So जर पुलिसाक कंप्लेनंटा police stationar येवपाकच दिना police म्हणून कितें करतले? So the gap आसा ते मातशें from your side if you can give some security. Yeah, please request करपाक आयिल्ले. कितें वाडपाक जायना हें काबार जावपाक कितें आसा कित्याक मायनर सिमोल आहा पॉसिबल आय विल गो टँकर पुलीस स्टेशनार येवपाक भंय दिसता हय डेफिनेटली ना लोकांक सेफ कशें आसा जाणा म्हळ्यार थोडी चलयो बिल्यो कोण आसा न्ही गरीब आसपाक शकता सो तांचे बॅकअप काय ना सो तांकां कितें आसा बाबा पुलीस स्टेशनार आयली आमी आनी फाल्यां समज जर तेंच्यांनी कोणें कितें केलें जाल्यार तांचे आवय एक 14-15-16 वर्सां भुरगीं म्हणल्यार तांची आवय बापूय कितें आसतली आवय बापूय कामां वता आसतली सो फाल्यां जर आवय बापायक त्रास करपाक लायल्यार कितें करतली कितें आसल्यार सी दॅट हय प्लीज सर मातशें हें करया वी हॅव हाय होप्स फ्रॉम यू दोन दीस जाले मरे पेपरार एक कितें तरी न्यूज घातता आनी त्या न्यूजा लागून आमकां खंयच्यान फोन येता की कुडचड्यार कितें तरी एक सेक्स स्कॅन्डल जाला आनी कितें तरी म्हणल्यार कोण तरी कावन्सिलर आसा लोकप्रतिनिधीचो कोण तरी भुरगो इनवॉल्व आसा हें तें सो आमी पीआयक मेळपा आयिल्ले की बाबा हें प्रकरण कितें काय म्हणून जर प्रकरण खरें आसा जाल्यार इन डेप्थ वचून ताजेर इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावचें आनी जर समज हें सारकें ना जाल्यार ही जी रुमर कोणें स्प्रेड समज ही रुमर जाली जाल्यार स्प्रेड केला ताजेर कितें एक्शन घेवची म्हणून पीआयक सांगपा लागून आमी आयिल्ले सो आतां पळयलां की कसले बाकीचे म्हणजे पाडे कामां कुडचड्याचेच नांव येता आनी बदनाम जाता इल्लें करून सो तुमकां कितें सांगपाक सोदता तुमी हें सगळें सध्या परिस्थिती जर पळयली न्ही म्हळ्यार अशें दिसता की केन्ना एक दीस सुखान न्हिदपा मेळना आज हें ना जाल्यार फाल्यां तें आतां हें खंयचें नाशिल्लें वयर आयलां आनी जालें कितें हो दीस आतां फर्स्ट टायम आयलोच न्ही हें आमी पयलीं एक फावटी केन्ना तरी भोगलां आनी आमचे तकलेन आसा तें सो तो फोबिया आमच्या मनान अजुनूय आसा बाबा असलें कितें जावचें न्ही म्हणून सो ताका लागून हें वाडपा नाका म्हणून आमी हांगा पीआयक अपील करपा आयिल्ले सो फाल्यां हें खंय जर आसा हातूंत भितर जर कितें ट्रूथ आसा तें हांगाच काबार जावन हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें आनी आमच्या कानार अशें पडटा की आतां लोकांक कोण विक्टीम आसा तांच्या फॅमिली बी धमक्यो वता म्हणून सो आमी पीआयक सांगपा आयिल्ले की बाबा जर धमकी वता जाल्यार पुलिसांनी ते कोण विक्टीम आसा तांकां प्रोटेक्शन दिवचें आनी हांव जर कोण विक्टीम जर ही न्यूज खरी आसा ते विक्टिमा आनी तांचे फॅमिली हांव सांगपा सोदतां की तुमी पुलीस स्टेशनार येवपा भिनाका आमी तुमचे बरोबर आसा भिनासतना या तुमकां जर कोणी धमकी दिता जाल्यार तुमी आमकां फोन करून आपया आनी त्या धमकी दिता ताकाय सांगा की तुमी आमची फॅमिली हे कुडचडेकार जे सगळे आसा ती आमी कुडचडे म्हळ्यार एक फॅमिली एकल्याक धमकी दिवप म्हळ्यार ती धमकी सगळ्यांक गेली अशी जाता सो खंयची एक कोण विक्टीम आसा तांच्यांनी भिवपाची गरज ना आमकां येवन मेळना जाल्यार तुमकां फूल सेक्युरिटी दिवपाचें फूल कितेंय जावं तें कसली सेक्युरिटी जावं कसली सेक्युरिटी कितेंय म्हळ्यार कसली सेक्युरिटी दिवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची आसतली आनी तुमची फॅमिली ना तुमचे कोणूय फ्रेंड आसूं कोण कांयच करपाक कोणाक मेळचें ना ही आमची तुमकां हें कितें गॅरंटी सो आतां पीआयन कितें सांगलां पीआयन सांगला बरो रिस्पॉन्स दिलो पीआयन सो पीआयन सांगला आपूण इन्व्हेस्टिगेट करता म्हणून हाजेर आनी ऑलरेडी हे स्टार्टेड इन्व्हेस्टिगेशन म्हळ्यार ताणें आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन ऑलरेडी स्टार्ट केलें जेन्ना ताणें वाचलें कालच्यान ताणें इन्व्हेस्टिगेशन स्टार्ट केलें सो लेट्स सी वी हॅव टू कम टू एन लॉजिकल कन्क्लुजन बाबा हें कितें आसा काय म्हणून कित्याक असली वस्तू न्ही सगळी आख्खी आमच्या मतदारसंघाची नांवाची घाण जातली आनी म्हाका कालच्यान पणजेच्यान फोन येता पेडणेच्यान पसून फोन केलो बाबा कुडचड्यार कितें चल्लां काय म्हणून सो अशें जावपाक जायना आनी कुडचड्याचें नांव ऑलरेडी मातशें सकयल वता तें आनी सकयल वचपाक दिवपाक आमी तरी जायना नागरिकांनी सगळ्यांनी मातशें एक्टीव जावन कितें हें टॉपीक आसा हाजेर आवाज काडून इट शूड कम टू एन लॉजिकल कन्क्लुजन दॅट इज वॉट वी फील तुम्ही पळयतात GNH.